नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. राज्यातल्या भरती परीक्षा घोटाळ्या संबंधी सर्वोच्च न्यायालयान झारखंड सरकाराक आनी हेर प्रतिवादींक धाडल्यो नोटीसी. सीबीआय वरवीं चवकशीचे दिले निर्देश. वाल्मिकी कॉर्पोरेशन घोटाळ्यांत आस्पावीत मंत्री बी नागेंद्र हांच्या राजीनाम्याची मागणी. भाजपान हे विशीं काडले निशेध मोर्चा. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीती संमेलनात घेतलो वांटो. 2 दीस चलपी ह्या संमेलनात 850 परस चड वरिष्ठ सुरक्षा अधिकारी जाल्यात वांटेकार. मुखेलमंत्री आवास येवजण गरजू गोंयकारांक सवलतीच्या दरांत मेळोवन दितले घर. मुखेलमंत्र्यांनी केली घोषणा. गोंय वैजकीय महाविद्यालया खातीर वैजकीय सुविधा वाडोवपाच्या हेतान 500 कोटी रुपयाची केल्या सरकारान तरतूद. नव्या लेक्चर हॉल कॉम्प्लेक्साच्या उक्तावणा वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली माहिती. आता खबरो विस्तारान. झारखंड राज्यातल्या भरती परीक्षा घोटाळ्या संबंधी सर्वोच्च न्यायालयान झारखंड सरकाराक आनी हेर प्रतिवादींक नोटीसी धाडल्या. जेपीएससी आनी जीएससी वरवीं केल्ल्या नेमणुकांनी अनियमिततायेचो आरोप आशिल्ल्यान ताची चवकशी सीबीआय वरवीं जावची अशे निर्देश हरिशरण देवगण हांणी दाखल केल्ल्या याचिकेचेर सुनावणी करतना मुखेल न्यायाधीश सूर्यकांत, न्यायाधीश जयमल्ला बागची आनी न्यायाधीश बी मोहनन हांणी दिल्या. इतल्या मजगतीं झारखंड उच्च न्यायालयान जेपीएससी परीक्षा रद्द करपाच्या राज्य सरकाराच्या निर्णयाचेर हाच्या आदीं स्थगिती दिल्या आनी राज्य सरकाराक 15 सप्टेंबर मेरेन प्रतिसाद दाखल करपाचे निर्देश दिल्या. इतले मजगतीं विद्यार्थी फुडारी देवेंद्रनाथ महतो हांणी आयज सावन जेपीएससी जीएससी भरती प्रणाली सुधारणा यात्रा सुरू करपाची घोषणा केल्या. पैतृक गांव और उनके प्रतिमा पर आशीर्वाद प्राप्त करके साथ ही साथ देश के और हमारे झारखंड प्रदेश के तमाम आंदोलनकारियों का, तमाम शहीदों का आशीर्वाद प्राप्त करते हुए हम लोग जो आज भर्ती व्यवस्था सुधार यात्रा 24 जिलों से निकल रहे हैं और 24 जिला 24 संकल्प, एक आवाज भर्ती व्यवस्था में सुधार के संकल्प के साथ निकल रहे हैं. आज से जो यह यात्रा का शुभारंभ हो रहा है, महज एक यात्रा नहीं बल्कि एक संकल्प है. कर्नाटकातल्या भाजपा फुडाऱ्यांनी कर्नाटकाचे मंत्री बी नागेंद्र हाच्या राजीनाम्याची मागणी करत निषेध आंदोलन काढले. उपरांत धरण्यार बशिल्ल्यान तांकां पुलिसांनी ताब्यात घेतले. कर्नाटकातल्या महर्षी वाल्मिकी अनुसूचित जमाती उदरगत महामंडळाच्या घोटाळ्यान मंत्री बी नागेंद्र आस्पावीत आशिल्ल्याचो तांचेर आरोप आसा. वेंचणुके वेळार 187 कोटी रुपयांचो दलित उदरगत निधी काँग्रेस पक्षाक वळयलो अशें मंत्री बी नागेंद्र हाचेर आरोप आसा. भाजपा आमदार विधानसभा आणि राज्य सचिवालयाच्या इमारतींतल्यान विधानसौधा कडेन मोर्चा व्हरतना पुलिसांनी तांकां अटक केली. ह्या वेळार खबराकारांकडे उलयतना भाजपान मंत्री बी नागेंद्र हांणी राजीनामो दिवचो अशी मागणी करत पुलिसांचेर शांततायेन निषेध करता आसतना जबरदस्तीन अडोवपाचो यत्न केल्ल्याचो आरोप केला. Only demand is Nagendra should resign, or the Chief Minister, Mr. D.K. Shivakumar, should sack him because he is not given clean sheet by any court of law. So he got the bail. Bail is not a license to get ministerial berth or to loot. It is not a license. नवी दिल्लीन इन्स्टिट्यूट ऑफ डायरेक्टर कॉन्क्लेवाचे आयोजन जाता. हातूंत कॉर्पोरेट गव्हर्नन्साचेर चर्चा जाली. ह्या वेळार स्वतंत्र निर्देशकांची भूमिका म्हत्वाची आसतली अशें सेबीचे अध्यक्ष तुहितकांत पांडे हांणी सांगलें. Good governance is not merely about doing what the rules require. It's about making decisions that preserve trust even in situations where the rule book may not provide a complete answer. Over time, our understanding of governance has therefore evolved
of artificial intelligence, a company is ultimately an organization of human actions. Consumers choose, entrepreneurs anticipate, workers decide, investors assess risk, creditors judge borrowers, competitors innovate, directors choose among uncertain alternatives. गृहमंत्री अमित शाह दिल्लीन आयोजित केलेल्या 2 दिवसांच्या 9व्या राष्ट्रीय सुरक्षा संमेलनात वाटेकार जाता. हातून 850 परत चड वरिष्ठ सुरक्षा अधिकारी वाटेकार जातले. आंतरीक आणि सीम सुरक्षा हाचेर व्यापक चर्चा या संमेलनात जातली. केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल जपान दौऱ्यार आसा. जपान चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या जपान इंडिया बिझनेस कन्सल्टेटिव्ह कमिटी आणि भारतीय दूतावासा वांगडा जाल्ल्या बसकेन संबोधित करतना सांगले की भारताचे युवा कार्यबळ वाडटी अर्थव्यवस्था जपानी अर्थव्यवस्थेक महत्वपूर्ण योगदान दिता. भारताचो अंतर्गत बाजार व्हड आसा आणि फाटल्या 4 वर्सांत हस्ताक्षरीत 9 मुक्त वेपार समजिकाये सयत भारतान संवसाराची दारां उक्ती केल्यात अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल 27 ऑगस्ट मेरेन जपान दौऱ्यार आसतले. When we look at growth rates, when we look at age profile, when we look at population size, with all of these factors coming in, I think we are made for each other. And when we combine our forces, Japanese technology with Indian youthful talent, Japanese manufacturing practices and capabilities combined with the growing middle class consumption demand in India, the fact that India today is a $20 trillion GDP on purchasing power parity, it really shows that there's a big delta of opportunity in India. And I invite all our friends from Japan to be a part of this opportunity. खबरापत्रांत आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. इन हाथों की लकीरों में एक कहानी है. ये हाथ कभी लकड़ियां बीनते हैं, कभी एक लूम पर, एक हथकरघे पर सपने बुनते हैं और कभी भारत के राष्ट्रपति के हाथों से पुरस्कार लेते हैं. भारत की कहानियों का और गांवों की कहानियों का आज तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट ला रहा हूं. गांव से विद नीलेश मिश्रा, सिर्फ दूरदर्शन पर. सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे डीडी नेशनल पर. भगवान वेद व्यास जी के वचन रूपी सरोवर से प्रकट उपनिषद रूपी गायों का जो दूध है, श्रीमद् भगवद गीता, और व्यावहारिक जीवन कर्मयोग जो भक्ति से मिठा किया गया हुआ है, और उसी के द्वारा हमें अपना उद्धार करना है. ये हमारा जो संसार का जो रोग है उसका निदान उपचार रूप ये भगवद गीता है. प्रतिदिन प्रातः 6:30 डीडी नेशनल चैनल पर. विसवप्रांत येवकार पळोवया मुखावेले खबरो. स्वताचे घर नाशिल्ल्या गोंयकारां खातीर राज्य सरकार बेगीनूच मुखेलमंत्री आवास येवजण सुरू करतले अशी घोषणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. ह्या येवजणेच्या माध्यमांतल्यान गरजू गोंयकारांक परवडपी दरांत घर उपलब्ध करून दिवपाचो सरकाराचो यत्न आसतलो अशें तांणी सांगलें. ह्या येवजणे खातीर गोंय घर निर्माण मंडळ तशेंच वेगवेगळ्या पुनर्वसन प्राधिकरणां सयत सरकारी संस्था कडेन उपलब्ध आशिल्ल्या तयार सनदिकांचो वापर करपाचें नियोजन आसा. मुख्यमंत्री सीएम आवास योजना थोड्या दिसाच्या भितर आमी अनाउन्स केल्या ती सुरू जातली. सीएम आवास योजना सुरू जाता आसतना मूळ गोंयकार जे आसा पळय न्ही, जांकां आजुनूय घरां मेळूंक ती स्कीम आमी करता थोड्या दिसाच्या भितर लॉन्च जातली. आमचे कडेन रिहॅबिलिटेशन हावसिंग बोर्ड हाच्या भितर रेडीच काही फ्लॅट्स आसा. विचार केला सरकारान की अशा पद्दतीच्या मूळ गोंयकारांक आजुनूय 50 वर्सां जाल्या उपरांत तांच्या कडेन स्वताचें घर ना जाल्यार ताच्या बाबतींत तांकां निदान ताचो विचार करचो म्हणून सरकारान ही योजना हाडपाचें थारायलें. थोड्या दिसाच्या भितर आमी सुरू करतात.
गोंय वैजकीय महाविद्यालय आनी इस्पितळांत नव्यान बांदिल्ल्या लेक्चर हॉल कॉम्प्लेक्साचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी आयज जालें. ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, गोंय राज्य साधन सुविधा उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष मायकल लोबो आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. नव्यान बांदिल्ल्या लेक्चर हॉल कॉम्प्लेक्साक लागून हाच्या फुडें तयार जावपी वैजकीय वेवसायिकां खातीर उपलब्ध आशिल्ली शैक्षणीक आनी अध्ययनाची मुळावी सुविधा अदीक घटमूट जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या मुळाव्या सुविधांच्या विकास आनी सुदारणा खातीर सरकारान आनीक 500 कोटी रुपयाची तरतूद केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिली. म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता. आमी म्हाका दिसता अप्रॉक्सिमेटली आत्ताच्या घडीक 40 crores ऑफ रुपीज स्पेंड करून दिस इज वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर इन मेडिकल सेक्टर म्हटल्यार जाता. प्रायव्हेट मेडिकल सेक्टरात सुद्धा अशा पद्दतीचो इतको बरो हॉल आणि विथ वेल इक्विप्ड आसप खूप कठीण आसा. तो मेडिकल हॉल आज आमच्या गव्हर्नमेंट मेडिकल कॉलेजीत आसा, विच इज अ प्राऊड मोमेंट फॉर द यू पीपल अशें म्हाका दिसता. हो मेडिकल हॉल इतको बरो आणि तुमचे तिनूय मेडिकल हॉल म्हणजे लेक्चर हॉल्स जर इतक्या खूप बऱ्या पद्दतीन आमी इक्विप केले आसत जाल्यार ते लोकांक कळटले आसत जाल्यार म्हाका दिसता हे प्रमोट करप हे काम तुमचेच आसा, स्टुडंट्सांचे आसा, प्रोफेसरांचे आसा, कारण इतके बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तुमकां प्रमोट दिला करून हे प्रमोटूय करप. रिसेंटली मायकलान जे सांगले म्हणजे फॉर द कॉलेज ब्लॉक वी आर स्पेंडिंग अनदर 200 crores ऑफ रुपीज. For the guard hostel, we are spending the 106 crores of rupees. For the boys hostel, we are spending the 90 crores of rupees. For the IPHB, we are spending IPHB 100 bedded and daycare center. We are spending the 100 crores of rupees. म्हणजे another 500 crores of rupees within a short span of a time. आम्ही गोवा मेडिकल कॉलेजीतले हे इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपा खातीर मोडपाचे आसा. पश्चिम बंगालाचे विधानसभा अध्यक्ष रतींद्र बोस हांणी आयज पर्वरेच्या विधानसभा संकुलाक भेट दिवन गोंय विधानसभेचे सभापती डॉ गणेश गांवकर हांच्या वांगडा बसका केली. ह्या वेळार उलयतना अस्तंत बंगालाचे सभापती रतींद्र बोस हांणी आपण आपल्या वरिष्ठ इश्टाक मेळून त्यांचे कडल्यान वेगवेगळ्या विशयांचेर मार्गदर्शन घेवपाक आयला अशें सांगलें. तशेंच अस्तंत बंगालांतल्या आमदारांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर गोंयचे सभापती गणेश गांवकर हांणी बंगालाक भेट दिवपाचें आमंत्रण दिलें. हमारा टोटल 292 अभी विधायक है, उसमें 181 नया विधायक है, पहले बार आया है. तो ट्रेनिंग वगैरह उन लोग को चल रहा है. हम गोवा के स्पीकर को रिक्वेस्ट किए हैं कि आप एक बार आइए, आके सेशन में पार्टिसिपेट करिए, कुछ विषय आपको आलोकपात करिए, मार्गदर्शन करिए. तो उन्होंने बोला ठीक है जाएंगे. हमारा एक भारत श्रेष्ठ भारत, भारत एक है, स्टेट डिफरेंट है. सो मोदी जी जो बोले है जे वो बात रविंद्रनाथ टैगोर भी बोले थे, जे मिलीबो एवं मिलाबो अर्थात गिव एंड टेक, इसमें भारत और बड़ा होगा. टैगोर ने बोला था, मोदी जी भी बोला, सब हम लोग मिलके वही दिशा में जा रहा है. ये हम आया है, हम भाई साहब में जाएंगे, भाई साहब सब मिलके एक साथ भारत बनाएंगे. जो भारत के लिए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोला है, जे भारत को विकसित भारत करना है, विश्वगुरु बनाना है, उसका लक्ष्य लेके हम सारा देश में जितना कर्मी है, हम लोग एक साथ काम करेंगे. ह्या वेळार गोंयचे सभापती डॉ गणेश गांवकर हांणी येवकाराचे उलोवप केले. आउट ऑफ 292 मेंबर्स, ऑनरेबल मेंबर्स, 181 मेंबर्स जे आसा ते नवे आसा, फ्रेश आसा. आनी म्हाका आतां आमचें डिस्कशन जालें तें म्हाका म्हणपाक लागलो तांकां सगळ्यांक ट्रेनींग दिवपाची, बजेट अंडरस्टँड कशें करपाचें, मागीर अपोजिशन जे पळय मेंबर आसा तेंचे कडेन कशा पद्दतीन रिलेशन दवरून कशें उलोवपा जाय अशें तेंचे कडेन ते टॉपीक आसा तेंचे. तो म्हाका ताणी इनवायट केला की जेन्ना पळय हे सेशन्स आसता तेन्ना तूंय यो आनी तुजे कडेन जी नॉलेज आसा ती तांकां मार्गदर्शन करपाक तूं यूज कर, अशा पद्दतीचें तेजें म्हाका आमंत्रण आसा. आनी हांव वयतलो थंय. वेस्ट बेंगालचो स्पीकर बोस म्हणून तो सामको म्हणटा तो कसो आसा, तो डावन टू अर्थ आसा आनी तो देशभक्त, सामको देशभक्त आसा.
आनी ते खातीर आमचे दोगांचे जे पळय अनुभव आसा विथ माननीय पंतप्रधान मोदीजी तेणेन सांगलें हांवें म्हाजेंय सांगलें आमी दोगूय एकमेका कडेन ते उलयले की ही गजाल कशी चलता आनी कशा पद्दतीन फुडें वचपा जाय तेणी जे पळय तुका सांगला पळय न्ही सगळे मेळोन फुडें वचपा जाय होच मंत्र घेवन सगळ्यांनी फुडें वचप। वेदांता उत्कर्ष शिष्यवृत्ती वितरण सुवाळो सांखळेच्या रवींद्र भवनात आयोजित जालो। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी 75 विद्यार्थ्यांनी ह्या येवजणेचो लाभ घेतलो। ह्या कार्यावळीत जिल्लो पंचायत वांगडी सुंदर नायक, वेदांताचे अधिकारी आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले। ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी राज्य सरकार तशेंच केंद्र सरकार मेळून आर्थीक नदरेन दुर्बळ आशिल्ल्या विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळ्यो शिश्यवृत्ती आनी येवजण्यो तयार करता। सध्याच्या सर्तीच्या युगांत दर एक विद्यार्थ्याक तत्पर रावपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें। तांणी फक्त इट इज मेरिट बेस ओके तुका एक वर्स मेळ्ळी आनी फुडल्या वर्सा जर तुजो परफॉर्मन्स बरो ना जालो ना जाल्यार तुका मेळची ना म्हणून आमकां कंटिन्युअसली जेंकां दुसऱ्या वर्सा मेळटा म्हणजे दे हॅव परफॉर्म वेल म्हणून तांकां ही मेळ्ळेली आसा। त्या खातीर आतां तेंच्यांनी आदवयर करूंक ना ताका पयलेच फावटी मेळटा तें लक्षांत दवरात फुडले फावटी जर इलिजिबल जावपाक जाय जाल्यार तुमचो परफॉर्मन्स बरो आसपाक जाय जाल्यारूच मेळटली ना जाल्यार मेळची ना हें लक्षांत घेयात। ऑल द वे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता वेदांता कंपनीक आपल्या कंप्लिटली मायनिंग बेल्टांत जितक्यो पंचायती येता तितक्याय पंचायतीक म्हणजे मेरिट बेस प्रोफेशनल कोर्सीस जी भुरगीं करता त्या सगळ्या जाणांक ऑलवेज फाटली 8 वर्सां कंटिन्युअसली ती सपोर्ट करीत आयिल्ली आसा। इन एड्युकेशन सेक्टर स्पेशली म्हणजे द स्कील एड्युकेशन ते स्वताची ITI चलयता ते फुटबॉल प्रमोट करता एड्युकेशन प्रमोट करता अश्यो डिफरंट एक्टिविटी ह्या भागात स्वातंत्र्यात ते प्रमोट करीत येयल्ले आसा। आपल्या बिझनेसाच्या बरोबर म्हणजे विलेज लेवलाचेर अशा पद्दतीच्यो एक्टिविटी करप ही खूब व्हड गजाल आसा। कवळेच्या शांतादुर्गा शिक्षण समिती अंतर्गत आशिल्ल्या संस्थांच्या विद्यालयाक श्री माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट बांदोडा हांचे कडल्यान देणगी मेळिल्ल्या शाळेच्या बशीचे उक्तावण उर्जा मंत्री सुदीन ढवळीकर हांचे हस्तुकी जाले। ह्या वेळार मंत्री सुदीन ढवळीकर हांचे हस्तुकी विद्यार्थ्यांक गणवेश आनी पुस्तकाचे वाटप जाले। ह्या कार्यावळीक माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाचे विश्वस्त निखिल ढवळीकर, जिल्लो पंचायत तशेंच पंचायत वांगडी आनी शाळेचे शिक्षक वर्ग हजर आशिल्ले। ह्या वेळार उलयतना मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी शाळेच्या विद्यार्थ्यांक ह्या बस सेवेचो फायदो जातलो अशी आस्त उक्तायली। माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सरस्वती हायस्कुलाक पयली बस दिली, त्यानंतर दुसरी बस आणि विविध आमच्या धर्मातले संस्कृतीतले जे गोष्टी आसा त्यो मुखार व्हरपाचो प्रयत्न आमचो आसा। ह्या हातूंत पयले आमी आमचो कपलेश्वर जो गांवचो देव आसा थंय महारुद्र केलो, तो महेश्वराक महारुद्र केलो आनी त्यानंतर आमी म्हाधवदेव आसा पळय तो आगापूर हांगा गोविंद माधव रामेश्वर हांगा लघु विष्णू आनी ताका धरून हेच्यो सगळ्यो गोष्टी केल्यो। येता ते 31 तारखेक सबंद गोंयच्या लोकां खातीर भारत समृद्ध जावचे खातीर जनकल्याण जावचे खातीर आमच्या महालक्ष्मी प्रांगणात आमचो अतिरुद्र स्वाहाकार 7 दीस चलतलो आनी हाजे व्हडल्यान एकूच उमेद आसा की जें कितें आमी करता ताका शक्ती मेळची, लोकांक उत्तम आयुष्य आरोग्य गोंयच्या भारतांतल्या लोकांक उत्तम आयुष्य आरोग्य मेळचें। आम आदमी पक्षाचे राष्ट्रीय समन्वयक अरविंद केजरीवाल हांणी दिल्लीच्यो आदल्यो मुखेलमंत्री आतिशी मार्लेना, पक्षाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष वाल्मिकी नायक, वरिष्ठ उपाध्यक्ष संदेश टाळेकर देसाय हांचे सयत वास्को चालू आशिल्ल्या श्री दामोदर सप्ताहाक भेट दिली। ह्या वेळार खबराकारांकडे उलयतना आपणे श्री दामोदर देवा कडेन समेस्त गोंयकारांच्या भल्या खातीर प्रार्थना केल्ल्याचे सांगले। हम दामोदर मंदिर में आए हैं, भगवान दामोदर के मंदिर में, और भगवान दामोदर से प्रार्थना करने आए हैं कि जैसे 125 साल पहले उन्होंने गोवा की रक्षा की थी, अभी भी गोवा में बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार है, लोग बहुत ज़्यादा दुखी हैं, परेशान हैं,
तो भगवान दामोदर अभी भी गोवा की रक्षा करेंगे, गोवा के लोगों की रक्षा करेंगे। गोवा के लिए आशीर्वाद लेने के लिए आए हैं आज। भजनी सप्ताह चल रहा है, इस वक्त बहुत सारे भक्तजन दामोदर मंदिर आते हैं, तो मैं प्रार्थना करता हूँ कि सबकी मनोकामना पूरी हो। खबरापत्रांत घेऊया एक लहानसं विसव. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवप्रांत योकार पळय मुखावेले खबरो. दिल्लीत संत शिरोमणी श्री गुरु रविदास महाराज हांची 650वी जयंती भव्य कार्यावळी वरवीं मनयली. समरसता संकल्प अभियानांतर्गत पावन माटी कलश वंदन आणि वितरण कार्यावळी वेळार उलयतना भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी विरोधकांचेर खर टिका केली. वंदे मातरम सारख्या राष्ट्रीय गिता आड कांय लोक अपमानजनक वक्तव्य करता हाचेर तांणी खंत उक्तायली. गोंयांक मराठी राज्यभाशेचो दर्जो मेळोवपाची मागणी मराठी राज्यभाषा निर्धार समितीन केल्या. ह्या खातीर आपलें आंदोलन अदीक खर करपाचो निर्णय तांणी घेतला. सोमारा 31 ऑगस्टाक 5000 मराठे मोगींचो मोर्चा विधानसभेचेर व्हरतले अशें तांणी सांगलां. त्या भायर आमदारांची भेट, मराठी सद्भावना मिलन कार्यावळ आनी सह्यांची मोहीम अशा वेगवेगळ्या उपक्रमांची घोशणा तांणी केल्या. हे विशींची माहिती पत्रकार परिशदेंत समितीचे फुडारी सुभाष पेलिंगकार आणि गोरा ढवळीकर हांणी दिली. ह्या वेळार समितीचे हेर वांगडी हजर आशिल्ले. अधिक गांभीर्य या सगळ्याचं वाढावं म्हणून विधानसभा जी आहे 31 तारखेला विधानसभेचा पहिला दिवस, या दिवशी 5000 मराठी प्रेमींचा एक मोर्चा आम्ही विधानसभेवर काढायचं ठरवलेलं आहे. कदंब बस स्टँडच्या समोरचे जे सर्कल आहे जुन्या पुलावरचं, तर त्या ठिकाणी सगळे जमा होतील आणि विधानसभेपर्यंत मार्च करतील. पोलीस अडवणूक वगैरे या सगळ्या गोष्टी या गृहीत धरलेल्या आहेत. तर त्यामुळे काय करायचं काय नाही वगैरे ही सगळी स्ट्रॅटेजी ठरलेली आहे. हा मोर्चा हा सेमीफायनल असं आम्ही मानतो. परंतु यानंतर या विधानसभेत एक लक्षात असं आलं की विधानसभेचं हे शेवटचं अधिवेशन 3 दिवसांचं. परंतु सरकारला जर हवं असेल तर निवडणुकीच्या पूर्वी सरकार पुढाकार घेऊन आणखी एक अल्प मुदतीकरता अधिवेशन घेऊ शकतं. त्यामुळे सरकारला या मोर्चाने एक संधी आम्ही देत आहोत. त्याच्यानंतर जर लक्षात आलं की काही होत नाही तर आमची सगळी यंत्रणा जी आहे ही सरकारच्या विरोधात जाऊ शकते. गोयची संस्कृताय, भक्ती आणि पारंपरिक भावना गोयचो राजा या नव्या संगीत सादरीकरणात थळाव्या तरणाट्यांनी लोकांमुखार दवरपाचो यत्न केला. संगीत नाच हाचो बरो मेळ घालपी ह्या चित्रफितीत हर्षवर्धन वावरे, साईश निपाणीकर आणि करिशा शिरोडकर हांणी आपली कला सादर केल्या. गोयच्या पारंपारीक सणावेळार हांगासरले वातावरण दाखोवपी ह्या संगीत रचनेत थळाव्या कलाकारांक एकठांय हाडपाचें काम
प्रथमेश माणगांवकर हांणी दिग्दर्शीत केला या गिता वरवीं भक्ती, संस्कृताय, एकवट आनी परंपरेचो संदेश कलाकारांनी दिला. तर आमी आतां भुरग्यांक घेवन एक आल्बम रिलीज करपाचो आसा वेरी सून आनी हो गणपती बाप्पाचेरूच आसा आनी ओरिजिनल सॉंग आसा आमचें, अशें कितें कॉपीड ना, आमचें स्वताचें ओरिजिनल सॉंग. सो कितें तरी नवीन करपाक ट्राय करता ते बी भुरग्यांक घेवन आनी तो कोरियोग्राफ करता. हय, सो बेजिकली आमचें हें आसा की गोंयचो राजा जें म्हणटा आमी, गोंयान हो गोंयचो राजा असो नाशिल्लो गोंयचो. सो तो गोंयचो राजा म्हणून येवपाचो आसा गणपती आमचो. ताच्या खातीरूच हो घोडयो आमचो आवट येवपाचो आसा. हाज्या खातीर आमी खूब यंग भुरग्यांक इनवॉल्व केल्ले आसा आनी तांच्या बरोबरूच मेळून तांचो टॅलंट लोकां मुखार दिसचो हे आमचो प्रयत्न आसा. आमचो तसोच तांचो सुद्दां यंग टॅलंट लोकां भितर दिसपाक जाय. कितें जाता की भुरगे सगळे फोन घेवन बसता जावं आनी कांय करिना, बट रील इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट, बट ताका तितकोच टायम दिवपाचो जो इम्पॉर्टंट आतां आमी करता, जे लोकां मेरेन पावूं शकता. आनी गोवन कल्चर आमी हितून दाखोवंक सोदता, कित्याक गोवन कल्चर आमी भुरग्यांनी आतां युथानूच वयर काडपाक जाय, हो आमचो मेन मोटीव आसा. चवथ लागीं पावले आनी मुर्तीकार गणपतीच्यो मुर्ती करपाक व्यस्त आसा. दीस रात वाव करून लेगीत फावो ती जोड जायना अशी खंत मुर्तीकार उक्तायता. चिकट माती मेळप सध्या कठीण जाला. तशेंच रंग आनी हेर वस्तूंचे दरूय बरेच वाडल्या अशें तांणी सांगलें. हो पारंपारीक उद्देग मुखार व्हरतना जायत्यो आडमेळी येता, हाचेर उपाय काडची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. सध्या चिकट मातयेच्या मुर्तींची मागणी लेगीत वर्सान वर्स कमी जायत आसा अशा दिवचलच्या मुर्तीकारांनी सांगलें. मेळटा माती गुणे आसतात माती गुणे मेळटा मदीं मेळना अशें आसत. गुणे मेळटा गुणे मेळटात मातयेन, साफ मेळना ना साफ मेळना. पयलीं बरी मेळटाली. पयलीं मातशी मेळटाली बरी, म्हणजे केन्ना मेळटा बरी मेळटा केन्ना हे मेळटा गुणे बी आसता न्ही. आतां आनी हेज्या भितर रेटान कितें फरक आहा मातयेच्या? हय रेटान फरक आहा. माती म्हारग पडटा न्हू, परत साचेचे भाडेचे हाडचे पडटा. ताचे रेटू म्हारग आहा. सध्या कितके गणपती करता तुमी? 100 करता. रेट कितें आसता तुमच्या गणपतीचो? रेट 2 फुटाचे 3300 3200 अशा. आतां म्हाका सांग, मातयेचे तुमी करता काय प्लास्टर ऑफ पॅरीस? मातयेचे करता. प्लास्टर ऑफ पॅरीस येयल्ल्या कारणान कितें इफेक्ट जाला बिजनसाक? प्लास्टर ऑफ पॅरीस म्हणजे आतां कितें पयलीं लोक घे प्लास्टर कितें, आतां चडशे घेयना, ते लोकांक चडशे आतां मातयेच गणपती. आता पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 31.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.2 अंश सेल्सियसांतलें नोंद जाला. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. राज्यांतल्या भरती परीक्षा घोटाळ्या संबंधी सर्वोच्च न्यायालयान झारखंड सरकाराक आनी हेर प्रतिवादींक धाडल्यो नोटीसी. सीबीआय वरवीं चवकशीचे दिले निर्देश. वाल्मिकी कॉर्पोरेशन घोटाळ्यान आस्पावीत मंत्री बी नागेंद्र हाच्या राजीनाम्याची मागणी. भाजपान हे विशीं काडले निशेध मोर्चा. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीती संमेलनात घेतलो वांटो. 2 दीस चलपी ह्या संमेलनात 850 परस चड वरिष्ठ सुरक्षा अधिकारी जाल्यात वांटेकार. मुखेलमंत्री आवास येवजण गरजू गोंयकारांक सवलतीच्या दरांत मेळोवन दितले घर. मुखेलमंत्र्यांनी केली घोषणा. गोंय वैजकीय महाविद्यालया खातीर वैजकीय सुविधा वाडोवपाच्या हेतान 500 कोटी रुपयांची केल्या सरकारान तरतूद. नव्या लेक्चर हॉल कॉम्प्लेक्साच्या उक्तावणा वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली माहिती. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार.